Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. बाहेर येऊन बघण्यासारखी आणि एवढी परिस्थिती गंभीर आहे की आता आम्हाला बाहेर पण पडायला भीती आहे आणि काहीच आमच्याकडे एक सेफ्टी म्हणून काहीच नाही आहे. सो गव्हर्नमेंटांनी ह्याची खात्री घ्यावी की काहीतरी करावं त्यांच्या. कोनशाक ते बिबटो कसो दिसलो. थंय कुत्री भोंकताली, कुत्री भोंकताली. ते पळयलें जाल्यार आमी घरासूनच पळयलें खिडकीसून जाल्यार दिसलो तो मातसो असो. मागीर तो भायर येवपाचो आसलो तो, पण तें कितें जालें, हे डिलिवरी बॉय येयलो थंयसून, आमकां डिलिवरी दिवपाक येयलो. तो तेका पळोवन त्या स्कुटीच्या आवाजान तो भितर सरलो. ही जी आस आयज बिबट्याचो वावर दिसाचो हांगा चलता. ह्या परिसरान बिबटे आसात. तेन्ना जाता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन हांगा त्या बिबट्याची वेवस्था केल्या ती ताका पकडून एकदां व्हरोंक जाय. खबर आसतली की आमच्या बिचोलेन बोड्ड्यां हांगा हांव आमचें राधा नगर आसा, हांगा शांताराम नगर, शारदा कॉलनी आसा. हांगा जर हल्ली पळयलें जाल्यार बिबटे खूब फावटी हांगा भर वस्तीन दिता. त्यामुळे लोक खूब भंयभीत जाल्ले आसात. ती एकदां मुळगांवान जाल्ले एक दोन चार म्हयने पयलीं, ताच्या पयलीं आमच्या धबधब्यार जाल्ले, आतां हांगा बोड्ड्यां. सो हांव सरकाराक आनी खास करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इतलेंच सांगता की तांच्यांनी जेन्ना आमच्या लोकांची अशी कंप्लेन येता तेन्ना मातशें तात्परतेने हें रावपाक, तात्परता करून रोखडोच पिजरो बी घालपाचो आनी ताची काळजी घेवची. हांगातले स्थानीक नागरीक भुरग्यांक भर रस्त्याचेर बिबट्याचे दृश्टांत जाला आनी त्या उपरांत हांगा जे स्थानीक जे आदिवासी आहा तेंच्यांनी ह्या बाबतींत फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळवणी केली आनी त्याच्या उपरांत ताबडतोब तेंच्यांनी हांगासर म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयलां की बिबट्याक सांपळो घातला. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळे.